मंगळूरांतल्यान नाटका टीम हांगा बेंगळुरा येता आसा. 8 तारखेक Sunday evening 5:30 to 7:30, Prakash Shenoy हांगेले निर्देशनारी, मरवळी सविता कामत आनी हांगेले टीम, मस्त नांवां पाविल्ले टीम हे. तांगेले 11चे प्रयोग घोटाळो म्हणून हास्यमय नाटक. तुमी पुरा जाणांनी येवन पळोवंक येवन कलाविदांक एनकरेज करका म्हणून हांव निमून घेता. तशींची 14 ऑक्टोबर, 14 ऑक्टोबर संडे, संजवेळा 5:30 तुलेन 7:30, बाॉम्बे तुलेन डॉक्टर चंद्रशेखर ಶೆಣೈ म्हणून हांगेल टीम, नाटका टीम हांगा बेंगळूर येता आसा. हास्यमय संगीत नाटक लग्न पिश्शे म्हणून. घोटाळो आनी लग्न पिश्शे नांव पळयल्यार तुमकां कळता, हें खंडीत आमचो भरपूर हास्य आसा. जनान तुमी पुरा जणांना आनंद पावयता म्हणून तांतू कळता. दयदोन हाका तुमी पुरा जाणांना येवका. तशींच 28 ऑक्टोबर, 28 ऑक्टोबर, अपेक्षा कामत हांगेले भरतनाट्यम कार्यक्रम आसा, 7:30 to 8:30, 7:30 तुल्यान 8:30 ಗಂಟೆ. ಅಪ್ಕಮಿಂಗ್ ಆರ್ಟಿಸ್ಟ್ ತಿ ಭರತನಾಟ್ಯ ಕಲಾವಿದೆ ತಿಕ್ಕೋರೇक तुमगेले सपोर्ट मेळता म्हणून आमी लेखला. तशींच नोव्हेंबर 5 तारीखेक कर्मबंध म्हणून यक्षगाನ ताळमदले. आमी करावळी भागाचे पुरा जाणां गोत्त आसा, ताळमदले आमकां पुरा जाणांक इंट्रस्ट आसा. ते आतां बेंगळूरांतूचे आमगेले काशीमठांतू पळोवचे अवकाश आमकां पुरा जाणांक मेळता आसा. तुमी येवका म्हणून हांव निमगून घेताचे. मेल एक दोन उत्तरां बेता. नमस्कार.